मना एकठांय करून हार गुथयलो, वडूंक सोबाया वयच्या गळ्यात घातिल्लो, हेऱ्या झेलो, मोगऱ्या झेलो. सुनाप्रांत भांगराची भूमी गोंय, निसर्गाची देखणाय आणि देवभूमीच्या वेंगेन साबार जालो खोतीगांव काणकोण गोंय हांगसर सेवांकूर भारतचो 3 days फॉर नेशन TDFN कॅम्प आणि थळ आशिल्ले आदर्श ग्राम पैंगीण. महाराष्ट्राच्या आनी गोंयच्या वैजकी कॉलेजाची तरणाटी व्हडा उमेदीची दोतोरकी शिकपी भुरगीं 3 दीस देश सेवे खातीर ह्या सेवांकूर भारत कॅम्पाक हजर जाली. बौद्धीक सत्रांत सेवा, सुसंवाद, इतिहासाचो मेळ पळोवंक मेळ्ळो. गोंयांत पुर्तुगेजांनी केल्लो धर्मछळ म्हणजेच इन्क्विजिशन ह्या विशयाचेर भासाभास जाली. सदांच उलोवप करतना शांतपणान विशय समजून घेवपाची कुवत वाडोवपाची आनी ताच्या उपरांत केली मनापासून भासाभास म्हळ्यार सुसंवाद. बौद्धिकां वांगडा खेळ गरजेचो. हांगसर खेळ हे फक्त मजे खातीर नासून आमची संस्कृतायेची वीण घट्ट करपी आसले. रामश्याम, नेता वळखप तसेच लेसाचो धपाटो ही आपल्या गटाची जपशीलकाय घडयताली. ह्या खेळात एकवट, विश्वास नी सांबाळून घेवपाची देख दिताली. फांतोडेच्या वेळार योगात शरीर, मन नी आत्म्याची वीण घालपाक मदत जाताली. सांज वेळार सूर्य अस्ताक गेलो नी सरभोवतणी काळोखाचो पूर आयलो. मळबान काळखान नखेत्रां आपालिपा करताली. तेन्ना गोंयच्या सांस्कृतीक दायजाच्या घुमटाच्यो आरती मांडार सुरू जाल्यो. आरतीचो बोल नी घुमटा वयली थाप आवाज घुमून देवा कडेन मनां समर्पीत करताली. सांज वेळार भजन संध्या कार्यावळीन सगळ्यांनी भक्तिगितां सादर केली. सेवा शब्दाचो अर्थ समजपाक जाय जाल्यार ताचो आनंद घेत जगपाक जाय. नेमून दिल्ल्या प्रमाणे 7 पंगड 7 घरांनी गेले. तांच्या बरोबर रावले आणि तांच्या सुखदुखान रमले. सकाळी उठून आपापल्या वाठारांत त्या गांवच्या लोकां खातीर वैजकी तपासणी कॅम्प सुरू जाले. जनजाती लोकांक तपासप, तांकां वखदां दी, जापसालकीची कशी घेवप हे सांगप सुरू जालें. तेन्ना तांच्या मुखावेलो हांसो, विश्वास, ती नम्रताय जिणेंतली व्हड सेवेची देख दिताली. निमण्या सांजच्या वेळा वचपाचें जालें तेन्ना गांवच्या लोकांच्या तोंडावयलो उपकाराचो हांसो. ते आमचे आसात आनी आमी लेगीत तांचे आसात ही सर्गेस्त नात्याची आपल्यापणाची याद मनात दवरून सेवांकूर भारत खातीर एक यादेस्त जिविताचो खीण अनुभवपाचे भाग मेळ्ळे. आणि आज आमी 3 days फॉर नेशन जे सेवांकूर भारतान ऑर्गनायज केलां आणि ताच्या खातीर आमी हांगा बड्डे काणकोण गांवांत आयल्यात. आमच्या बरोबर 19 लोक आसात, जातून डॉक्टर रोहित कदम सुद्दां जो एक मेडिसीन कन्सल्टंट आसा तो आमी आयल्यात. आणि ह्या गांवांत आमी आमचो मेडिकल कॅम्प सेटअप केला एक गव्हर्मेंट इस्कॉलान. हांगा आमी सगळ्यांची हिस्ट्री घेतात, पल्स घेतात, प्रेशर घेतात, शुगर घेतात आणि तांकां फुकटान मेडिकेशन्स दितात, मेडिसिन्स दितात, वखदां दितात आणि एडवायस सुद्दां दितात. तर 3 days फॉर नेशनाक हो आमचो निमाणो दीस आणि फर्स्ट दिसाक आमी सायटार आयले जे बलराम इस्कॉलान आमी आयिल्ले. आमी जो हेल्थ कॅम्प ऑर्गनायज केल्लो तेका लागून काल आमी गांवांनी भोंवन घराघरांनी भोंवन लोकां कडेन उलयली, भुरग्यां कडेन उलयली. सगळ्या भुरग्यांक एका देवळाच्या प्रिमायसिसान हाडून आमी तेंचे कडेन हँड हायजीन कशें करप हें शिकयलें. तेच्या मागीर आमी जेवपाक गेल्लीं. थंय आमी एक ग्राम सभाचें आयोजन केल्लें. ग्राम सभेन आमी बायलांक वेगळी कडेन आनी दादल्यांक वेगळी कडेन व्हेल्ले. बायलांक आमी मेन्स्ट्रुअल हायजिना बद्दल उलयली आनी दादल्यां कडेन आमी अबावट डी एडिक्शन्स उलयली. भुरगीं आसलीं थंय भुरग्यां कडेन आमी अबावट गेम एडिक्शन उलयली. तेच्या मागीर आयज सकाळीं आमी 8 सुमार हेल्थ कॅम्पाचें ऑर्गनायजेशन केल्लें. सो हेल्थ कॅम्पान सुमारे 100 लोक आयिल्लीं. आमी हेल्थ कॅम्पान तेंचे कडेन डेंटल चॅकअप आसलो आमचो, फिजिओथेरपीची एक ओपीडी आसली आनी आमचे कडेन नॉर्मल कन्सल्टंटाची एक ओपीडी आसली. सो तेच्या भितर आमी चॅकअप केलो, तांकां मेडिकेशन्स दिले आनी जेंकां रिक्वायर्ड आसली तांकां फिजिओथेरपीची थोडी एक्सरसायजीस सांगली. आनी अशा तरेने आमी आमचो 2 दिसाचो जो गांवाचो एक्सपिरियन्स आसलो तो सोंपयलो. आणि म्हजो हो 3 दिसाचो अनुभव खूपच सुंदर आशिल्लो. एक तर सगळीं मनशां नवीन आशिल्लीं, वेगळ्या वेगळ्या कॉलेजींतलीं भुरगीं आयिल्लीं आणि आमकां वेगळ्या वेगळ्या गटांनी आमचें विभाजन जाल्लें. आणि ह्या गटांनी त्या नवीन भुरग्यां बरोबर काम करपाक, तांच्या वांगडा नवीन नवीन गजाली शिकपाक खूप मजा आयली. आमची बौद्धीक सत्रां ज्याच्यातल्यान आमकां
फुडें येवपा खातीर आमच्या मदली लिडरशीप असे भरपूर गूण आसात जे फुडें येवपा खातीर आमकां खूबच मदत जाली. दर एक आमचे दोतोर जो आसता, दर एक सामाजीक जो कार्यकर्ता आसा ताका त्या संवेदनशील रितींतल्यान ताणें सगळ्यांनी पळोवपाची गरज आसा. ते म्हाका दिसता निश्चितपणे आसा न्ही हो भाव ह्या 3 दिसांच्या शिबिरांतल्यान आसा जागो जालो अशें आमी धरून वचुया आनी तातूंतल्यान म्हणजे देशाक समर्पीत भावनेन काम करपाची जी मानसिकता आसा विद्यार्थी आसूं दी समाजा लोकांची आसा ती वाडूं येता आनी समाजांतल्या लोकांक सुद्दां म्हजे खातीर कोण तरी काम करपाक येता हो भाव समाजांतल्या म्हणजे अशिक्षीत आनी सामान्य मनशाक सुद्दां कळपाक जाय आनी तातूंतल्यानूच एक ताकद निर्माण जाय. निश्चितपणे म्हाका दिसता ह्या सगळ्या गजालींतल्यान जातली आनी म्हाका दिसता बौद्धीक ज्यो गजाली जाल्यो गेल्यो एका विचारीक म्हणटान त्या विद्यार्थी दशेन शिकपी डॉक्टर आसात तांकांय ताजो परिणाम जातलो. सेवांकूर भारत 3 days फॉर नेशन जो TDFN खोतीगांव काणकोण हांगा जालो हो एक फक्त कॅम्प नासून एक महान जिणेचो मार्ग दाखोवपी उपक्रम. 3 दीस म्हणजे आमची जिविता कडेन पळोवपाची नजर बदल करपी अणभव आनी आमकां तरणाट्या दोतोरांक एक व्हड आत्मानंदाचो मार्ग दिवपी कार्यावळ. डॉक्टर अ सोशल चेंज मेकर आणि राष्ट्रप्रथम हो सेवांकूर भारतचो संस्कार आमच्या मनात रुजोवपी 3 days फॉर नेशन हो उपक्रम हांव दोतोर जाता पुणून कित्या खातीर ह्या प्रश्नाचो जाप मेळपाक मदत करपी जालो. लाखो मना एकठांय करून हार गुथयलो वडूंक सोबायावयच्या गळ्यात घातिल्लो वडूंक सोबायावयच्या गळ्यात घातिल्लो वडूंक सोबायावयच्या गळ्यात घातिल्लो